इनफ इज इनफ ह्या चळवळीचे ल्हानशें ऑफिस हांगा पणजे आज आमी वेलो बिल्डिंगेक म्युनिसिपल गार्डनाच्या ऑपोजीट थंय सुरू करतात. ओके, आणि त्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन करपाक आमी खास करून आमकां दिसलें की ह्या सगळ्या मुवमेंटाक जो मुवमेंट सुरू जाल्लो आसा तातूंत भितर बायलांचो रोल सगळ्यात व्हडलो आसा आनी ताका लागून आमी अश्यो ज्यो विरांगना आसात वॉरियर्स, दे आर रियल विमेन वॉरियर्स, तांकां हांगा आपयला आनी ते आसात आमचे बरोबर. हांगा आसा स्मिता शिरोडकार, जी तुमी पळयली आसतली चिमेलच्या स्ट्रगला भितर कशी मुखार रावन सगळी काम करताली, सगळ्या बायलांचें ती प्रतिनिधित्व करता. आमचे बरोबर हांगा आसा कल्पना भट, जी काणकोणची आसा आनी काणकोणा भितर सिंगल हँडेडली म्हणजे पैंगीण पंचायती भितर प्रोजेक्टां हाड, मोठ्या मोठ्या प्रोजेक्टां हाड झगडटा आनी ती आमच्या कोर कमिटीचेरय बी आसा. ओके, जस्टीस फेर्दिन रिबेरो, यू नो एवरीबडी, जेरुसा डिसुजा, ओके, सेव मोले मुवमेंटा भितर खूब मोठें काम केल्ली हे आमचे तरणाटे भुरगे ज्याने आख्ख्या जगाचेर तो मुवमेंट पावयलो. शी हॅज जॉयन्ड अवर मुवमेंट आनी ताका लागून शी इज ऑल्सो देर. तुमचें नांव जाऊ रघुवीर शिरोडकार. जाऊ रघुवीर शिरोडकार, जी शिरदोनची 39 पाळयेची, शिरदोन पाळयेची बायल, जी जेन्ना गिरीश बोरकार गट स्ट्रायकार गेल्लो 39 अगेन्स्ट तेन्ना ती आशिल्ली आनी बायलांनी हो मुवमेंट केल्लो. ह्या सगळ्यांच्या उपस्थिती भितर आमी हांगा सादें एक सिंबॉलीक हाजे ऑफिसाचें उक्तावण करतात आनी तें उक्तावण जातकर रोखडेच जस्टीस रिबेरो प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करतले. मातशें तुमी तें की इनफ इज इनफ आनी सोसून वचप हो स्लोगन आसा. पूण ह्या स्लोगनाच्या वयर 3 पोर्ट्रेट्स आसात ज्यो जस्टीस रिबेरोन थॉटफुली हांगा 3 दवरल्यात. तातूंतले मदले आसात ते डॉक्टर क्रिस्टांव ब्रागांस कुन्ना. ही इज अ ग्रेट फ्रीडम फायटर, ही वॉज अ ग्रेट हिस्टोरियन, ग्रेट रायटर, ग्रेट जर्नलिस्ट. So he was a leader of practically the movement as a freedom movement. The freedom movement as a leader, the first one to be deported to Portugal because of this. Okay. तो दुसरे या वर्गातले आसात आमचे भाऊसाहेब बांदोडकार, गोंयचे पहिले मुख्यमंत्री, ज्या मुख्यमंत्र्यान लँड टू दी डीलर एक्ट केलो आनी शेताच्यो जमनी शेतकारांक मेळटल्यो आनी तातूंतल्यान कृषी संस्कृतींतल्यान गोंय वयर सरतलें हाचे खातीर ते वावुरले. ते भाऊसाहेब बांदोडकाराचो फोटो आसा. तिसरो फोटो आसा तो डॉक्टर जॅक सिकेरा, ज्याने आमचे गोंय सांबाळून दवरपाक ओपिनियन पोलांतल्यान चळवळ केल्ली. तातूंतले एक खडेगांठ फुडारी आनी ते तेन्ना ऑपोजिशन लिडर आशिल्ले आनी तांचो सहभाग जो आसा तांचे कॉन्ट्रिब्युशन जे आसा ते गोंय सारवार करून दवरपा खातीर ते खूब मोठें आसा. तर ह्या तिगांयच्या प्रेरणेंतल्यान ही इनफ इज इनफ मुवमेंट हांगा खूब जाल्लो आसा आनी हांव मागतां जस्टीस रिबेरो लागीं did put a proposal for under that 39A, and that on the second day the CM withdraws that. So what is the watching game or dodging in one minister to another? ते बाबा तुम्ही मुख्यमंत्री विचारात, आय कॅन आन्सर दॅट. हांव इतल्या पेपरां वाचला की मुख्यमंत्री ताका विचार म्हणून वॉट आर द रिजन्स फॉर दीस काय म्हणून फॉर द पर्पज ऑफ कन्वर्शन. आनी आमी तेच म्हणटात की कायद्या प्रमाणे तुम्ही वचात. वी आर नॉट आस्किंग फॉर अ न्यू लॉ. 2 कायदे आसात, टेनेन्सी ऍक्ट 1964 आणि 91 कायदो की नो टेनेन्सी ऍक्ट कॅन बी कन्वर्टेड. आणि एक 17A आसा, पॉवर ऑफ द चीफ टाउन प्लॅनिंग whether permission can be given for cutting or not a town and country planning board. हे मंत्री आपल्याकडे पॉवर घेतला which he can't do under section 17A. Let me be frank, to विचारतात म्हणून he had no power to direct a town and country planning board to use any guidelines. Those are illegal and we are dealing with that. So there has to be referendum on any future land use changing. तुम्ही म्हणलं 39A सेक्शन आरंबोल, शिरीगांव आणि साखळे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मुख्यमंत्र्यान ते बंद केले, रद्द करपाक लागले. त्या प्रमाणे आख्खे गोंयभर कित्याक करिना अशें म्हणलं. ह्या संदर्भात तुम्ही दोतोर राष्ट्रपती लेटर बरयलो, तेजो रिप्लाय आयला ऑनरेबल प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, सरकाराक ताजी जाप दी म्हणून. पण तुम्ही ज्या बरयलो त्या मुख्यमंत्र्यान तुमकां कितें रिस्पॉन्स दिला? म्हाका आज पासून मुख्यमंत्र्यान जे आमी बरयला
उत्तर येईल ना, फक्त एकच उत्तर, एकच लेटर मध्ये येईल चिमेला बद्दल लेखा बद्दल कित्याक तिंगाय सांगले की आनी एरिया आनी स्प्रिंग आसा तेवूय ते एरिया ऑफ इन्फ्लुएन्साक हाडपाक जाय म्हणून, तो तेच बद्दल येयला, दुसऱ्या बद्दल म्हाका येयला ना. पण हांव आतां मुख्यमंत्री हांवें जी ड्राफ्ट केल्या पावल जाल्यार म्हाका खबर ना की जे भाशेन तुम्ही ह्या तीन जाग्यार हे व्यक्त केला ते सबंद गोंयांत तुम्ही जो पर्यंत अंटील द मॅटर इज डिस्कस्ड इन द हाऊस सगळी बंद जावपाक जाय. मुख्यमंत्री कितें करतलो दॅट इज हीज डिसिजन, बट हांवें दाखोवन दिला ही हॅज द पावर्स अंडर रूल 4 सब रुल्स 4 and 5 हे रद्द करपाक. सो तो करना जाल्यार लोक आमी वील मूव फॉरवर्ड कितें करपाक जाय तें. पण हांव एकूच विचारता, why should people struggle when the chief minister himself understands? तें म्हणली सांगली हें तूं कितें केलें काय म्हणून. सो आमी तेच म्हणटात, तुम्ही काय वाचना, लोक ऑब्जेक्शन फायल करतात, ऑब्जेक्शना एक उत्तर ना, वाय इट इज बी रिजेक्टेड. जेन्ना लोक ऑब्जेक्शन दितात फायल करतात देर मस्ट बी सम रिजन, हे ग्रावंड लागून आमी ते रिजेक्ट करतात. नो ब्लँकेट, फक्त रिजेक्ट आणि ऍप्लिकेशन अलाउड. तो आमचो दॅट इज द आणि तुमी सांगता सेक्शन 17(2) हायकोर्टान स्टॅम्प ड्युटी फारीक करना म्हणून सरकाराक सांगले तुम्ही चेक करात म्हणून. ती मॅटर गेली विजिलन्साक आणि विजिलन्साचो आज रिपोर्ट येयला की 121 171 केस जातात, तेमी फक्त 11 फायल्स रॅन्डम सिलेक्ट केल्यो आणि ऑल दीज 11 फायल्स जे सिलेक्ट केल्ले ऑल इरेग्युलरिटीज परमिशन जे दिवपाक जायना म्हणून ते विजिलन्स ऑफिसर ते आपण मांडला ऑन रेकॉर्ड. हेवूय बी आमी मुख्यमंत्रीक बरयला. आमचो स्वप्नेश शिल्लेकरान क्रिमिनल केस फायल केली टू अगेन्स्ट जे लोकांक आनी मुख्यमंत्री बरयला. अजून तेकाय बी आमकां उत्तर अजून येयल ना. वी वील ऑल्सो टेक स्टेप्स अगेन्स्ट दॅट. हे लोक जे फटींगपण करून परमिशन दितात दे ऑल्सो मस्ट बी प्रॉसिक्यूटेड. दादा तुम्ही आनी एक म्हणलं 39 या अंतर्गत बाय इलेक्शन तेन्ना तेंचो कितें विचार आसलो तो असेंब्ली तेमकां लोकां मुखार मांडपा जाय आसलो अँड दे डीड नॉट वॉन्ट टू डिस्कस इट. पूण आतां आमी म्हणटात असेंब्ली की फाल्यां म्हाका दिसता हायकोर्टाचो जजमेंट येतलो कित्याक 9 तारखेर असेंब्ली हायकोर्टान फ्रायडे ते पेटिशन ऐकला. आज माहिती प्रमाणे चड करून फायल तो जजमेंट येतलो. आय एम नॉट वेरी बट कोण आदोगाद म्हणटा ते प्रमाणे कितें जाता तें तो हायकोर्ट थारायतलो. पूण वॉट एवर द कॉन्सिक्वेन्सीस आमची मागणी वेदर बायपोल इज हेल्ड और बायपोल इज नॉट हेल्ड की असेंब्ली परतून हैज टू बी कॉल्ड and him bill has to be discussed. The Goa protection of tenancy law has to be discussed. दोन पॉइंट असताले. एक मुख्यमंत्रीन सेक्शन 39A जे एप्लिकेशन आसा ती गोंयभर रद्द करपा जाय टिल द लॉ इज डिस्कस्ड. आणि 2 Assembly immediately after the bypoll or no bypoll has to be reconvened and this bill has to be discussed. कोण म्हाका विचारता अरे तुम्ही इतले करतात चर्चा करतात पण कोणी अजून मोर्चा जालना म्हणून. आमी जाणात थोड्या लोकांक जायो मोर्चा केल्ले. आमच्या मोर्चा नाका. आमी जाणात आमचे शिरगांवचे लोकांक कितें जालें तें. जेन्ना मुख्यमंत्रीन
श्रीरामचे लोकांचे मागणे मागून ते बंद केला. वी आर आस्किंग द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हे क्रिमिनल केस टू या लोकांचेर ज्यो घातल्यो वाय हॅव दे नॉट बीन विथड्रॉन. हे लोक कोण आपल्या पोट भरपाक शेतांत काम करतात टू अर्न द लायव्हलीहूड. तेमचेर तुम्ही केस घालून वेर इज दिस गव्हर्मेंट गोइंग टू गो. सो आमची तेवूय मागणी आसा जो इट इज नॉट डिस्कस्ड की ह्यो केस आहात त्यो फाटी घेवच्यो. बिकॉज तुम्ही मागून घेतला आता की जे ते लोक मागणी जी असली ती मागणी तेमची बरोबर असली. दॅट वॉज राईट. इफ दॅट वॉज राईट ऑल क्रिमिनल केसेस अगेन्स्ट देम मस्ट बी विथड्रॉन. आणि आमचो आता तालुक्याच्यो कमिटी जाल्यात. वी आर एक्सपांडिंग द कोर कमिटीज. एक पार्टी कोर कमिटी आमच्यो एक्सपांड जाल्यो, तालुक्याच्यो कमिटी जाल्यो. देन आमी बाय मिड मे ठरायतले आमी आमचो फुडलो मूव कितें तो. It is not going to be मोर्चा आफ्टर मोर्चा करतले. पण आमकां जाय गोंयच्या लोकांक समजून घेवपाक जाय. 3-4 तालुका उरल्यात. केपें उरला, बिशोली आनी आमचो सत्तरी. सो हे 3 आनी एक तालुका आसा. दुस तालुक्यान आमचे मिटिंगी जाल्यात. आमच्या बरोबर सांगाती आसात आणि ते सांगाती वाडटले. दिसान दीस वाडटात. आमकां तेंको येतात. आणि आमचे आज हे ऑफिस उक्तें केलां. आमचे ईमेल एड्रेस केला आता. फोन कनेक्शन आसतलें, इंटरनेट कनेक्शन आसतलें. आणि आमचे वेबसायट बी 1-2 दिसांनी तयार जातली सो दॅट पीपल कॅन डायरेक्टली कम्युनिकेट विथ अस. आणि आमकां लोकांचो जो तेंको मेळ्ळा आणि तेच वाटेन तुमचो तेंको मेळ्ळा आमकां. हांव तुमकां देव बरो म्हणटा फॉर द प्रेस, टीव्ही जर्नलिस्ट की तुमी हो आमची चळवळ आनी एक उंची पावंड्यार वयल्या. वी एक्सपेक्ट यू टू हेल्प दिस मुवमेंट. आमी पयलें सांगलां दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल मुवमेंट. हो मुवमेंट पॉलिटिकल पार्टी जावपाक ना. हे सांगून मुखार कितें वॉट आर द स्टेप्स फॉरवर्ड. हांवें सांगिल्ले भाशेन आमकां दिसूना एक दीस पावतलो म्हणून आमी ऑफिस उक्ती करतात. आज ऑफिस आमचें उक्ती जालां आनी म्हणजे इट्स अ परमनंट ऑफिस. सदांच आसतलें. खंयचोय सरकार येवन खंयचोय सरकार वचून दीस वूड बी अ वॉच डॉग गोंयच्या लोकांक, गोंयच्या भुमीक सांबाळपाक. गोंयची भुमी आमी कित्याक सांबाळपाक. कोण म्हणटा तूं कितें जाला, कोण शेत पळयता तूं कितें जाला, कोण पयस करता. आमी आमचो विचार आसा आनी एक 200-300-400 वर्सां मुखार हे गोंय आमी क्रिस्तांव प्रकाश पुण्या फ्रीडम कित्याक कॉमेस केल्लो. जॅक सिक्वेरान ओपिनियन पोल गोंय सांबाळपाक कित्याक केल्लो. आमचे लोक कोंकणी आनी स्टेटूड प्रांतूड कित्याक झगडले. आमी झगडले. हे गोंय गोंयकारांक पळोवन एक राज आसपाक जाय. हांवें म्हणले भाशेन हो कोंकणी लोकांचो जाग, हो गांव. आनी आमकां जाय आसलें की हो एक प्रांत आमच्या भारत देशांत आसपाक जाय, एक कोंकणी लोकांचो प्रांत म्हणून. खंयचेय डेव्हलपमेंटाक दुसरे गांवचे लोक येतात. इट्स अ पार्ट ऑफ संविधान. कोणाच्यानी खंयच्याय गांवांत येवपाक जाता, काम करपाक जाता, धंदो करपाक जाता. दॅट इज अ फंडामेंटल रायट. आमचे संविधानान कोणाकूय दिलं. आमी कोणाचेय विरोध ना. आमी इतलेंच म्हणटात की एक रिजनल प्लॅन आसा.
जो डेव्हलपमेंट जो जावपाक जाय मस्ट बी अकॉर्डिंग टू द रिजनल प्लॅन. आज तुम्ही सेक्शन 39A केले, तुम्ही येतात आणि आय विल यूज द वर्ड क्विड प्रो को. तुम संस्थेने वर्ड क्विड प्रो को म्हणतो. आणि आमच्या मुख्यमंत्री हो इम्पॉर्टंट भाग गेल्या त्या जानरा फ्रॉम डिसेंबर ऑनवर्ड्स 3 जाग्यार सेक्शन 39A जे ऍप्लिकेशन जी असली कन्वर्शन ऑफ हिल्स हे रद्द हे स्टॉप केला. आमचे म्हणणे तुम्ही आरंभोला बंद केले पहिले, दुसरे श्रीगाव बंद केले आणि तिसरे सांकेली की बंद केले. अफकोर्स आमच्या चिमला लोक झगडलो फॉर डिफरंट कॉज, टॉय सांबाळपाक, इट्स अ पार्ट ऑफ द एन्व्हायरमेंट. बट आम्ही मुख्यमंत्री एक विचारतात, हे 3 गांव किती आसा, दुसरे किती, आणि वाय आर यू नॉट स्टॉपिंग फर्दर चेंजेस अंडर 39A? आणि डू यू हॅव द पॉवर? कोण म्हणतात मुख्यमंत्री पॉवर असं काय म्हणून? सेक्शन 39A चे मध्ये रूल असा, रूल्स सब रूल 4 आणि 5 की देर कॅन बी नो चेंज ऑफ झोन विदाउट द परमिशन ऑफ द गव्हर्नमेंट. म्हणजे मुख्यमंत्री हॅज द पॉवर नाउ टू स्टॉप. वी आर आस्किंग वाय आर यू नॉट स्टॉपिंग एव्हरीवेअर? फक्त लोक झगडपाक जाय? हॅव द पीपल टू स्ट्रगल फॉर देअर राईट्स? ओनली देन विल यू लिसन? इट कांट बी. हे जावपाक जायना. जेन्ना लोक उठतात, दे आर नॉट फायटिंग फॉर देमसेल्फ की आपल्या बॉट्स भरपाक, ते झगडतात. हे आमची रानां, हे आमचे दोंगर, हे आमचे शेतां. आणि तुमकां खबर आसपा ना की कूळ कायद्या प्रमाणे एग्रीकल्चर लँड्स कान बी कन्वर्टेड, हे कायदे आसा. 91 आनी एक कायदे येयलो, रिस्ट्रिक्शन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ लँड. तातूंत म्हणला की नो एग्रीकल्चरल लँड कॅन बी कन्वर्टेड notwithstanding anything in the plans prepared under Town and Country Planning Act. 23 आणि एक कायदा आणलो, a most dangerous precedent, जातून शेतां वे allowed to be rezoned, आणि rezone केल्यार टू डेव्हलप देमाक शेत जी भरतात न्ही इज बिकॉज ऑफ दिस लॉ. आणि हांव मुख्यमंत्री बरयता की हो कायदो 2023 व्हेरी स्पेसिफिक is a fraud on the people of Goa. This law has to go. And तेक लागून आम्ही एक बिल तयार केले आणि सगळ्यांना दिले. गिव इट टू द चीफ मिनिस्टर, दुसरे ओपोजिशन पार्टीज, अध्यक्षांक आणि दुसऱ्या. ओपोजिशन पार्टीजान हो कायदो असेंब्ली मांडलो आणि आम्ही चिंतलेले की हेच्या बद्दल चर्चा जातली म्हणून, डिस्कशन जातली म्हणून. कित्याक हो कायदो जो आसा न्ही तो कोणाचेय विरोध न्ही. हो कायदो फक्त दाखयता की जे कानून गोंया आसा, जे कायदे आसा ते तुम्ही पाळात न्ही. दॅट इज द स्टेज. म्हाका दिसून जेन्ना मी एक उलो मारलो आणि 6 तारखेर आमची
म्हणजे बैठक जाल्ली की गोंयचो लोक हजारांनी भायर सरतले म्हणून. लोक भायर सरला. आम्ही पणजे फाटल्यान म्हापशी मिटींग घेतली, मडगांव मिटींग घेतली, चांदोर, काणकोणा, पयर पेडणे जाल्ली आनी शनिवारा आमी सांगे आमची मिटींग आसलेली. आनी एक सांगपाचें की हे सगळी ज्यो मिटींग आमच्यो जाल्यात हे लोकांन आपलो पयसो दिला. आमी कोणा कडेन गेले ना. लोक ज्यो मिटींग जाल्यात आपल्या दान दिला आनी तेजेर आमी त्यो सगळी मिटींग केल्या. तुम्ही म्हणटले हे 3 फोटोग्राफ जे आसात न्ही हे कित्याक? संदेशान तुमकां थोडे दाखोवन दिला. पूण त्रिस्तंभ ब्रगांस पुण्य हेचो फोटोग्राफ आमी दवरला representing our freedom fighters. Tristan Bragans Punya, जायदां तुमकां खबर आसपाना, was a classmate of Ho Chi Minh. Ho Chi Minh जावन आसलो जो अमेरिकाचे विरुद्ध केल्लो वियतनामाक आपल्या देशाक सुटपाक घेवपाक. सो Tristan Bragans Punya आनी हो ची मिन फ्रांसाक एकच युनिवर्सिटीक शिकताले and they were influenced by each other. And जेन्ना Tristan Bragans Punya भायर पडलो, एक मोठो लेख बरयल्लो डॉक्टर पनिकर, एम्बेसेडर ऑफ इंडिया, तेचो एक जैत करपाक. दुसरो आसा आमचो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, representing the opinion poll fighters. जायत लोक असले पण आम्ही सिक्वेरा असलो एक गोंयचो फेस तोंड आणि आम्ही याद करतात आज त्याचो पुतळो हिंग दवरून की त्याचो कितलो भाग आसलो हे गोंय सेपरेट दवरपाक. आणि तिसरो आमचो आसा आमचो आदलो मुख्यमंत्री दयानंद बांडोडकर. तुम्ही म्हणटले त्रिस्तांव ब्रगांस पुनिया आणि सिक्वेरा आणि दयानंद बांडोडकराक संबंध कितें? व्हॉट इज द कनेक्शन? कनेक्शन इतले की द एग्रेरियन रिफॉर्म्स जे गोंयचे हाडलेत न्ही, दे वे बाय आर लेट चीफ मिनिस्टर दयानंद बांडोडकर. आणि इम्पॉर्टंट महत्व कितें? एक त्यांनी शेतकाराक शेत दिले. कित्याक लागून? कन्सेप्ट अग्रेरियन रिफॉर्म्स तो जास्त उत्पन्न करपा म्हणून. आणि तेच कुळ कायद्याक सेक्शन आसली की हे शेतां ही ऑर्चर्डां कन्वर्ट करपाक जायनासली. आणि हो आज आमचो चळवळ जो आसा अगेन्स्ट सेक्शन 39A, सेक्शन 17A, सेक्शन 72, तोच मुद्दो. You cannot convert agricultural lands to non-agricultural purpose. तेक लागून तेजो आज पुतळो. सो तूं पळयत एक वाटेन कोणा याद आसतली UGDP, एक वाटेन MGP, दोगय represent the entire spectre of आमचे गोंय. गोंय कितें आसलें तें तुमी थोडे मात आमकां हांव उलयता आतां 1964-65 थोडे तुमी भुरगे आसतले कोणाचे कडेन जल्म जावन आसले. बट दिस इज द बॉन्ड. एक वाटेन दयानंद बांडोडकर, एक वाटेन हे सगळे आमचे रेप्रेझेंटेड गोंय, 2 फोर्सेस. आणि आज आमी मुखार सरल्यात हेच गोंय सांबाळपाक. आणि तूं म्हणटले आमची बायलां कितें आपयल्यात आमी? भारताची पहिली खंयच्याय प्रदेशाची तेन्ना ऑफकोर्स इट वॉज युनियन टेरिटरी मुख्यमंत्री बायल आसली ती गोंयची श्रीमती शशिकला काकोडकर. I was a member along with her in the assembly, but I don't know
तुम्ही कोणाक घेऊ हांव जनता पक्षा आसलो शी वॉज MGP चीफ मिनिस्टर बट ती आमकां सदांच मान दिताली इट वॉज एन एटमॉस्फियर जे आमी ते कितें सूचना दिली आयकून घेताली सो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर गोंयची आमची भारताची असली गोंयची आमची धूव आनी आतां आमच्यो दुसऱ्यो धुवो ज्यो आसात भायर सरल्यात आमचें गोंय सांबाळपाक तेका लागून तेम छातांत आमी हे पुतळे उद्घाटन केल्यात तुम्ही म्हणलं 39A सेक्शन आरंबोल शिरीगांव आणि सांखळे ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुख्यमंत्र्यान चेंज बंद केले रद्द करपाक लागले त्या प्रमाणे आख्खे गोंयभर कित्याक करिना अशें म्हणलं ह्या संदर्भात तुम्ही दोतोर राष्ट्रपती लेटर बरयलो तेजो रिप्लाय आयला ऑनरेबल प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू सरकाराक ताजेर जाप दी म्हणून पण तुम्ही ज्या बरयलो त्या मुख्यमंत्र्यान तुमकां कितें रिस्पॉन्स दिला म्हाका आज पासून मुख्यमंत्र्यान जे आमी बरयला उत्तर येईल ना फक्त एकच उत्तर एकच लेटर बरयला चिमेला पया लेखा बद्दल कित्याक थिंगा सांगलें की आनी स्प्रिंग आसा तेवूय त्या एरिया ऑफ इन्फ्लुएन्साक हाडपाक जाय म्हणून तो तेच बद्दल येयला दुसऱ्या बद्दल म्हाका येयल ना पण हांव आतां मुख्यमंत्रीक हांवें जी ड्राफ्ट केल्या पावल जाल्यार म्हाका खबर ना की जे भाशेन तुम्ही ह्या तीन जाग्यार हे रद्द केला ते सबंद गोंयांत तुम्ही जो पर्यंत अंटील द मॅटर इज डिस्कस्ड इन द हाऊस सगळे बंद जावपाक जाय मुख्यमंत्री कितें करतलो दॅट इज हीज डिसिजन पण हांवें दाखोवन दिला ही हॅज द पावर्स अंडर रूल 4 सब रुल्स 4 and 5 हे रद्द करपाक सो तो करना जाल्यार लोक आमी वील मूव फॉरवर्ड कितें करपाक जाय तें पण हांव एकूच विचारता why should people struggle when the chief minister himself understands तें म्हणली सांगली हे तूं कितें केलें काय पळोवन सो आमी तेच म्हणटात तुम्ही काय वाच ना लोक ऑब्जेक्शन फायल करतात ऑब्जेक्शनला एक उत्तर ना वाय इट इज बी रिजेक्टेड जेन्ना लोक ऑब्जेक्शन दितात फायल करतात देर मस्ट बी सम रिजन हे ग्रावंड लागून आमी ते रिजेक्ट करतात नो ब्लँकेट फक्त रिजेक्ट आणि ऍप्लिकेशन अलाव तो आमचो दॅट इज द आणि सांगता सेक्शन 17(2) हायकोर्टान स्टॅम्प ड्युटी फारीक करना म्हणून सरकाराक सांगले तुम्ही चेक करात म्हणून ती मॅटर गेली विजिलन्साक आणि विजिलन्साचो आज रिपोर्ट येयला ही 171 केस जातात तेमी फक्त 11 फायल्स रॅन्डम सिलेक्ट केल्यो आणि ऑल दीज 11 फायल्स जे सिलेक्ट केल्ले ऑल इरेग्युलरिटीज परमिशन जे दिवपाक जायना म्हणून ते विजिलन्स ऑफिसर ते आपण मांडला ऑन रेकॉर्ड हेवूय बी आमी मुख्यमंत्रीक बरयला आमचो सोपलेश शिलेकरान क्रिमिनल केस फायल केली टू अगेन्स्ट जे लोकांक आनी मुख्यमंत्री बरयला अजून तेका बी आमकां उत्तर अजून येयल ना वी वील ऑल्सो टेक स्टेप्स अगेन्स्ट दॅट हे लोक जे फटींगपण करून परमिशन दितात दे ऑल्सो मस्ट बी प्रॉसिक्यूटेड नंतर तुम्ही आणि एक म्हणलं 39 या अंतर्गत इलेक्शन तेन्ना त्यांनी तेंचो कितें विचार आसला तो असेंब्ली तेमकां लोकां मुखार मांडपा जाय आसलो अँड दे डीड नॉट वॉन्ट टू डिस्कस इट पूण आतां आमी म्हणटात असेंब्ली की फाल्यां म्हाका दिसता हायकोर्टाचो जजमेंट येतलो कित्याक 9 तारखेर असेंब्ली हायकोर्टान फ्रायडे ते पेटिशन आयकला आज माहिती प्रमाणे चड करून फाल्यां तो जजमेंट येतलो आय एम नॉट वेट बट कोण आदोगाद म्हणटा ते प्रमाणे की जाता ते
कितें जालें तें तो हायकोर्ट थारायतलो पूण वॉट एवर द कॉन्सिक्वेन्सीस आमची मागणी वेदर बायपोल इज हेल्ड or बायपोल इज नॉट हेल्ड की असेंब्ली परतून has to be called and HAM bill has to be discussed. The Goa protection of tenancy law has to be discussed. दोन पॉइंट असणारे एक मुख्यमंत्रीन सेक्शन 39A जे ऍप्लिकेशन आसा ती गोंयभर रद्द करपा जाय टील द लॉ इज डिस्कस्ड आणि दोन assembly immediately after the bipole or no bipole has to be reconvened and this bill has to be discussed. कोण म्हाका विचारता अरे तुम्ही इतले करतात चर्चा करतात पण कोणी अजून मोर्चा जाल ना म्हणून आम्ही जाणार थोड्या लोकांक जायो मोर्चा केल्ले आमचे मोर्चा नाका आमी जाणात आमचे शिरगांवचे लोकांक कितें जालें तें जेन्ना मुख्यमंत्रीन श्रीगांवचे लोकांचे मागणे मागून ते बंद केला वी आर आस्किंग द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हे क्रिमिनल केस टू हे लोकांचेर ज्यो घातल्यो वाय हॅव दे नॉट बीन विथड्रॉन हे लोक कोण आपल्या पोट भरपाक शेतांत काम करतात टू अर्न द लायव्हलीहूड तेमचेर तुमी केस घालून where is this government going to go? So आमची तेवूय मागणी आसा जो इट इज नॉट डिस्कस्ड की ह्यो केस आहात त्यो फाटी घेवच्यो बिकॉज तुवें मागून घेतला आतां की जे ते लोक मागणी जी आसली ती मागणी तेमची बरोबर आसली दॅट वॉज रायट इफ दॅट वॉज रायट ऑल क्रिमिनल केसीस अगेन्स्ट देम मस्ट बी विथड्रॉन आनी आमचो आतां तालुक्याच्यो कमिटी जाल्यात वी आर एक्सपांडिंग द कोर कमिटीज एक पार्टी कोर कमिटी आमच्यो एक्सपांड जाल्यो तालुक्याच्यो कमिटी जाल्यो देन आमी बाय मिड मे ठरायतले आमी आमचो फुडलो मूव कितें तो इट इज नॉट गोइंग टू बी मोर्चा आफ्टर मोर्चा करतले पण आमकां जाय गोंयच्या लोकांक समजून घेवपाक जाय 3-4 तालुका उरल्यात केपें उरला बिशोली आनी आमचो सत्तरी सो हे 3 आनी एक तालुका आसात दुसऱ्या तालुक्यान आमचे मिटिंगी जाल्यात आमच्या बरोबर सांगाती आसात आनी ते सांगाती वाडटले दिसान दीस वाडटात आमकां तेंको येतात आनी आमचें आज हें ऑफिस बुक केलां आमचे ईमेल एड्रेस केला आतां फोन कनेक्शन आसतलें इंटरनेट कनेक्शन आसतलें आनी आमचे वेबसायट बी 1-2 दिसांनी तयार जातली सो दॅट पीपल कॅन डायरेक्टली कम्युनिकेट विथ अस आनी आमकां लोकांचो जो तेंको मेळ्ळा आनी तेच वाटेन तुमचो तेंको मेळ्ळा आमकां हांव तुमकां देव बरो म्हणटा फॉर द प्रेस टीव्ही जर्नलिस्ट की तुमी हो आमची चळवळ आनी एक उंची पावंड्यार वयल्यार वी एक्सपेक्ट यू टू हेल्प दीस मुवमेंट आमी पयलें सांगलां दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल मुवमेंट हो मुवमेंट पॉलिटिकल पार्टीज जावपाक ना Did put a proposal for under that 39A, and on the second day, the CM withdraws that. So, what if it is the watching game or dodging in one minister to another? ते बाबा तुम्ही मुख्यमंत्री विचारात आय कॅन आन्सर दॅट हांव इतले पेपरां वाचला की मुख्यमंत्री ताका विचार म्हणून वॉट आर द रिजन्स फॉर दीस काय म्हणून फॉर द पर्पज ऑफ कन्वर्शन आनी आमी तेच म्हणटात की कायद्या प्रमाणे तुम्ही वसात वी आर नॉट आस्किंग फॉर अ न्यू लॉ 2 कायदे आसात टेनेन्सी ऍक्ट 1964 आनी 91 कायदो की नो टेनेन्सी ऍक्ट कॅन बी कन्वर्टेड आनी एक 17A आसा पॉवर ऑफ द चीफ टाउन प्लॅनिंग
whether permission can be given for tree cutting or not a town and country planning board. हे मंत्र्यान आपल्याकडे पॉवर घेतला which he can't do under section 17A. Let me be frank, to विचारतात म्हणून. He had no power to direct a town and country planning board to issue any guidelines. Those are illegal. And we are dealing with them. So there has to be referendum on any future land use changing.